अनोपो जाळा आनी आमकां सपोर्ट करता सुदेश बिस्सा आमकां जायत सपोर्ट करता. कार्य कुंकळे कार्तीक कार्यकर्तो ते आमकां जायत सपोर्ट केला आनी हेज्या मुखार सपोर्ट करता तो. सिक्सांक आमगे सरपंच आहलो पयलीं राजू गांवकर, तो आमगे डेथ जालो. डेथ जावन उपरांत 6 म्हयन्या जाशीच सरपंच जालो आनी 6 म्हयन्या भितर तेणी काम कितें केलां, लोकां पासून कितें कितें करून वावुरलां तें म्हाका तेगें काम पळोवन बरें दिसलें. बीजेपी पॅनलान आसा हें सगळें बीजेपी पॅनल आतां आसा तें. सो ही पंचायत भाजप कडेन आसा आनी तें पयलींच्यान बीजेपी कडेन आशिल्लें. फक्त आतां आमचो बाब जिजस डिकॉस्टा जो पयलीं कोस्ता जो पयलीं काँग्रेसीन आशिल्लो कांय काळ, सो तो आतां आमकां बीजेपीन आयला आनी ताका बीजेपीन येतगीर आमी सगळ्यांनी म्हणजे तांणी पंच मेंबरांनी आनी सरपंच आनी सगळ्यांनी मध्यस्थी करून ताका आमी डेप्युटी सरपंच केला.